हांगासर एक वॉर्निंग दिला की हांगा व्हिडिओ शूट आणि हे करपाचें ना म्हणून. ब्रो क्लेमरची पूर्ण टीम भेटली आहे इकडे आणि खूप भारी वाटते. आता खूप टाइम स्पेंड केला आम्ही लोकांनी, खूप बोललो वगैरे. एक तीन राजा असले आणि तिघा राजांक ही चर्च आवडटाली. सो तिघा राजांक ही चर्च जाय असली म्हणून तेंची सदांच झगडी जाताली. नाल्ला बिल्ला दिसता लोकल या नाल बी पडले ते लोकल या. आयज तुमकां आमची नवी गँग दाखयता. न्यू गँग फॉर्म जाल्या आनी आमी आतां भोंवपाक वयता पावरफूल सारके खंय तरी. आनी पावरफूल शब्द हांव खूब फावटी यूज करता, म्हाका खबर आहा. पण आत्तां उठला हांव आनी आतां आमी वयता. सो आजून ते येवंक ना, बट म्हाका चिंगमा जाय, सो हांव ती घेवपाक वयता पयलीं. तर काय जाता हांवें चिंगमा बीन घेतल्या आनी हे पळय हांगासर रावले ते फास्ट येयला. आतां या आमी. ब्रोज कम ऑन ये रे सत्तेश तुका चिंगम. सौरभ हय तर आतां आमी आमोण्या पावल्ले आसा आनी हांगासर आमच्या वांगडा सप्तेश आसा आनी हांगासर भाई आमचो न्यू पार्टनर आनी हो आमचो सौरभ सेकंड. आनी आमी आतां थ्री किंग्स चर्च पयलीं वयतले, मागीर खंय वयतले, मागीर पळोवया खंय वयतले ते. पयलीं आतां आमी थ्री किंग्स चर्च वयता. हय आनी सौरभ तुमकां ते स्टोरी सुद्दां सांगतलो ती थ्री किंग्स चर्चीची. तेणी म्हाका 3-4 दीस काय म्हयनो भर जाला तेणी म्हाका स्टोरी खूब सांगल्या. तो सांगतलो तुमकां. काय जाता आमी पावलेले आहा, पण हांगासर एक वॉर्निंग दिला की हांगा व्हिडिओ शूट आनी हें करपाचें ना म्हणून. आतां म्हाका कांय खबर ना कितें तें. फोन मारल्यार फोन उखली ना. परमिशन घेवपाक हांवें फोन केल्लो, बट फोन कोणी रिसीव करूंक ना म्हणून हांवें ब्लॉक करता. मातशें रागार जावं नाका प्लीज. आमी वयर पावले आनी हांगासून व्यू पळय इतलो पावरफूल सारको सगळें दिसता. तो बीच बीन दिसता हांगासून, कॅमेरान दिसनासतलो. उत्तेश काय दिसलें? बरें रे हां गांव को सौरभ काय दिसलें? कूल लोकेशन सारकें. आनी पळय हो व्यू पळोवंक शकता तुमी, कसलो व्यू आहा पळया. आनी फाटल्यान पळया थ्री किंग्स चर्च. ब्रो काय दिसलें तुका? कितें व्यू सांग मातसो. पावरफुल व्यू आसा पळय. पयलीं आमकां कळटलें वयल्यान सकयल्यान खंय पळय. हां आनी हांगा तुका येवन काय दिसलें तें सांग मरे. बरें दिसलें अशें कूल आसा. आमचो काय जाता फोटोशूट चालू आहा आनी फोटोशूट जालो की सौरभ तुमकां स्टोरी सांगतलो ह्या थ्री किंग्स चर्चीचे. हय सांगता मरे. हय म्हाजे म्हाका काय पावरफूल फोटो मेळ्ळे. आतां हांकां जग मारून. तर काय जाता आमी चर्च भोंवताले आनी आमकां हांगासर आमचो एक मुंबयचो फ्रेंड मेळ्ळा. सो तांकां तो सुद्दां मोटो ब्लॉग करता, सो तुमकां ताका मेळयता. आनी सो आपका नाम? माझं नाव नीरज आहे आणि मला ब्रो क्लेमरची पूर्ण टीम भेटली आहे इकडे आणि खूप भारी वाटते. आता खूप टाइम स्पेंड केला आम्ही लोकांनी, खूप बोललो वगैरे, एक्सप्लोअर करतोय. आता बघू आता पुढचा काय प्लॅन होतोय. सध्या तरी ही जागा एक्सप्लोअर करतोय आम्ही. खूप मजा येते, लोकेशन पण एक नंबर आहे. त्यांचो सुद्दां एक चॅनल आसा, तो तुमकां हांगासर लिंक दिता. सो तुमी सुद्दां त्यांचो चॅनल सबस्क्रायब करपाचो. आनी आतां आमी हय सौरभ तूं सांगिना रे केन्ना तर आतां सौरभ हांगासर स्टोरी सांगपाचो. आनी आमकां एक सांगपाक जाय की आमी हांगासर कोणाचे सेंटिमेंट हर्ट करपाक येवंक ना. आमकां जितलें खबर आसा तितलें आमी तुमकां सांगतले. आनी जर मातशी कितें चूक बीन जाली जाल्यार तुमी कमेंटान आमकां सांगूं शकता की बाबा अशें ना तशें ना. बेजीक जी स्टोरी आहा, आतां आमी सद्या आहा थ्री किंग्स चर्च कडेन कासावलीम. आनी हांगाची जी स्टोरी आहा अशें पयलींचे लोक सांगताले की 3 राजा आसले आनी तिघा राजांक ही चर्च आवडटाली. सो तिघा राजांक ही चर्च जाय आसली म्हणून तेंची सदांच झगडी जाताली. आनी ताका लागून तिघा राजा मदीं तो वाद जातालो. म्हणून तेंच्यांनी एक जो राजा आसलो हॉलगर, सो तेणी बाकीचे 2 राजा आसले तांकां मेळोंक आपयले आनी तांकां म्हणपाक लागलो की आमी बसोन डिसिजन घेवया की ही चर्च कशें कितें वांटे करून घेवया. सो मागीर कितें जालें तर तेणी तांकां जेवण रातचे डिनराक आपयले आनी मागीर तांकां राजाक बाकीचे 2 राजा आसले तांकां त्या डिनरान विश घातले आनी मारले. सो थोड्या दिसांनी लोकांक कळोन येयलें की अशें अशें जाल्लेलें आसा घटना. सो लोक ताका येता तशें कळ्ळ्या उपरांत
त्या राजान तेच विश घेवन आपुणूय तो डेड जालो. आणि आयज अशे लोक म्हणटात की हे लोकेशन हॉन्टेड आसा, बट सद्या पळोवया आमकां तशें काय फील जावंक ना. आणि हांगासर लोक शूट सुद्दां करपाक येता. आमी हांगासर येयला, पण हांगासर सुद्दां लोक खूब जाण शूट करून येयला. मुंबयसून सुद्दां येयला, तुमकां खबर आसा. आनी तेणी आपलें इंट्रोडक्शनूय दिला. आतां सौरभ आमचो नेक्स्ट स्पॉट खंय आहा? आता नेक्स्ट स्पॉट आमचो पेट पुजा म्हणटा ती हॉटेलाचेर. हां, आतां आमी बरें एक हॉटेल पळोवया खंय मेळटा जाल्यार. जेवच्या आदीं हांगासर ह्या बिचार येयला, कासावली बीच म्हणून. हांगासर पळोवया आतां कसो कितें आहा तो. हांवें काय केन्ना पळोवंक ना. हांव सुद्दां हांगा फर्स्ट टायम येयला. आनी ते पळय तिगूय जाण 3 बॉयज मातशे फुडें चलता. आतां या आमी पळोवया बीच कसो आहा तो. आनी भोगूय लागल्या खूब. हांव वयस कितल्या तेंपान बिचार पावलो, 6-7 म्हयन्यांनी तरी बिचार पावलो. आनी हांगासर पळोवन बरें दिसता. सद्या आमी येयल्या कासावली बिचाचेर. हो बीच तुमी पळोवंक शकता, क्लीन बीच. तुमकां एक कचरो दिसना आनी मणिसूय दिसना. मणिसूय दिसना, फक्त आमी 4 जाण सोडून. तर आतां आमी हांगासर मातसो वारो घेताले, बरें दिसलें. आनी हांगासर वादियाय बीन पळोवंक मेळ्ळी आमकां 2-3 रे वादिया. हां, आनी हांगासर चड लोक येयना. हांगासर बरी प्लेस बरी आहा, नेक्स्ट वारो बरो येता. आनी आहा ओके. हांगासर जेवपाक बीन हांगासर ह्या प्लेसीर जेवपाक बीन मजा येतली, कित्याक हांगासर गर्दी बीन नासता न्हू. हय मरे. हय, आनी ते पळय ते दोगूय थंय आनी फोटो कितें मारपाक गेले दिसता. तर आतां आमी या. आतां हांगासर खूब टायमपास जालो आमचो, कळ्ळें. आनी हांवें तो तुमकां चड दाखोवंक म्हाका मेळोंक ना, कित्याक हांवें म्हजो ट्रायपॉड हाडूंक ना मेन. कित्याक तेजेर जर हे घातलेलो जाल्यार सारको पावर बरो येतलो आसलो, पावरफूल येतलो आसलो. जशें की हांव पावरफूल म्हणटा पळय तशें पावरफूल येतले आसले फोटो. तर काय आतां आमी ऑर्डर केला 2 शेजवान फ्रायड रायस, 2 चिकन क्रिस्पी आनी एक हे पळय कितें ताका म्हणटा म्हाका काय खबर ना, पण हाल्यो रेटी सुद्दां बऱ्यो आहा, पावरफूल सारक्यो. तर काय जाता आमचें जेवण जालें. आनी आतां आमी दुसऱ्या बिचार खंयच्या तरी वयतले. सौरभ खंयचं वयतले? लागींच खंय तरी बीच आहा थंय वयतले. सौरभ व्हरता म्हाका. आतां काय आमी एक कसले तरी पावरफूल एक स्पॉटार येयला पळय. हांगासर फक्त सगळे माडूच आहा, सॉलीड सारकें. आनी हांगासर सुद्दां आतां आमी फोटो मारतले. नाल्ला बिल्ला दिसता लोकल या. हां, नाल बी पडले ते लोकल या. आनी बाय हांगासून ना, हांगासून देंवता ते हांगासर उदीक आहा बरें भरपूर आहा मरे न्हू. पाय फुटला ते. पाय फुटला खंय रे ते अशें हे येयला हांगासलें उदीक हांगा येयला. भोंवन जालें आनी आयज आमी मातशी खूब मजा केली, पण ब्लॉगान चड दाखोवंक ना. तर आतां आमी मेळया दुसऱ्या ब्लॉगान, म्हणजे पावरफूल आनी एक दुसरो ब्लॉग येतलो तेन्ना मेळया. तर बाय बाय, गूड नायट. आनी तुमकां मेळटा परत दुसऱ्या ब्लॉगान. बाय बाय.